Gesù, tu munisha katir melo, jivita che suri vaulio, ali sogla sansara kakuti cho sagor upto salo, jivita che suri ogoni deu kakuti, sogla sansara kakutin budoi, anti chi amche rokoi, o rokta ali utka, tumi kakuti chi sor koshi, जेजूचा कर्जांतली वांगलोली आव तुझे पातियता पवित्र कुरसा चे कुर्वेन न्यारम काम चे देवा अमचे दुश्मनतले बापाचे पुताचे अनि पवित्रत में चे नावी अम्मेन अमचे बापा सुरगिंचा तुझे नाव पवित्र जाऊं तुझे राज हम कयां तुझी कोशी सरकार जता तोशी संसारां जाऊं आमचो दिसपटो इकरा जाय समकांदी आणि आम्ही आमचे चुकलोल्या बुक्षिता तोशी आमची पातका बुगोस आणि आमका तरणे पडू देऊ नका पण वाईटातली आमका निवार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोर तुझ्या ते असा ओस्तोरे आमदे तू सदो आणि सदो तुझो पोत जेजो भाग्यत मरे देवाचे माये आमा पापिया खाती विनोती कर आता ने आमच्या मनाच्या वेळार आमेन सत्मंता देवा सोर पोत विदार बापा स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोचणारा आणि जेजो ख्रिस्ता ताच्या एकलस पुताक आमच्या सोमिया तो पोवित आत्म्या वोर्वी गोर्व सांभावलो आंकवार मोरे ताइन चलमलो कोस पिलाता काल ताणे कोस सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकिपिलो तो मेल्या मोते देवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जीवन झालो स्वर्गार चढलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यान बसला तुय तान जिव्या आणि मेलेल्याची मनसुबी करून येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकताल पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सासनाचे जीवित आमेन सासनाच्या बापा हाव तुका भेटोयता तुझ्या भोव मोगाळ पुताची आणि आमच्या दोनिया सरगुंडारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्म आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारी पडा खातीर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची ची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर सासनाच्या बापा हाव तुका भेटोयता तुझ्या बो मोगाळ पुताची आणि आमच्या दोनिया सर्वंडारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्म आणि देवपण
आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसार राची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळ पुताची आणि आमच्या दोनिया सर्वंडारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्म आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसार काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बो दुखेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या बो मोगाळ पुताची आणि आमच्या दोनिया सोरवणारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्म आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केस कोष्टा खातीर
आमची आनी सोगल्या संसाराची काकूट कोर जेजूचा बो दुकेश कोष्टा खातीर आमची आनी सोगल्या संसाराची काकूट कोर जेजूचा बो दुकेश कोष्टा खातीर आमची आनी सोगल्या संसाराची काकूट कोर सासनाचा बापा हाँ तुका बेटोयता तुझा बो मोकाळ पुताची आणि आमच्या दोनिया सर्वंडारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्म आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर जेजूच्या बो दुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मन्नावी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मन्नावी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मन्नावी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर महिमा देवा आणि बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन तू म्हजो देव सोर मनशाच्या अस्कोतायेची सुयत वतलो तूच देव पिडीची सुयत व्हेल्लो तूं देव कोश्यांची जुयत व्हरून जुयती वन जाल्लो देव मरणाचेर पातकाचेर सैतानाची जुयत व्हेल्लो तुस्त देव तुजे मुखार हांव सासंगी पडटा तुजे मुखार हांव सासंगी पडटा आय वर्शिप यू गो आय वर्शिप यू Thank you.
సుమిది దునిది మోరన్ పున జీవన్ జల్లో మోసుని దిమి మోట జీవి పూర్గోట తోచి సుక్రి మోసుంది వయాసాత్మంత తుమో సదీవ మనవసాత్మంత तू मुझे तारुक मुणाव सत मानता तू मुझे कुशाल का मुणाव सत मानता तू मुझे वरास आसलो अंसदा का आसलो दी उम्र सत मानता यस लॉर्ड आई बिलीव लॉर्ड आई बिलीव इन योर प्रेजेंस तो ने तुझे राव विश्वास था सर बोट्टा जीवन पर गोट्टा जीवे पर गोट्टा तू चिदु क्रिस तू चिदु क्रिस मोसरे वो ही तू देव ने मसुदेव मसुदे मरण पुनर्जन्म मरण पुनः
जीव चलो मोदे तुका सुर बोटा तुका सुर बोटा जीवन पोर गोटा जीवन पो गोटा तुझे दुख्रीस तुझे सुख्री मोसरे सरकार संसारान काथडान एकुस नाव जेजू ख्रिस्ताचे नाव सोडवणीचे नाव बॉक्सणेचे नाव जोईताचे नाव जेजू हांव तुझेर पादेलो Jesus, I trust in you. Yes, I trust in you. I believe in you. Tujhe naam vishwas hai. पातकें कहती तू आए राम सो तुझे राम पाते कंसो मुझे काकुत को दो मुझे काकुत को दो ये बात क्या है खाती तू गुस्सार में लाए भात तुझे घायने रोकता मका पिकोनी मेले मुझी सोडवण तुवें केल्या आर्गां तुका दिनवास तुका आतां आनी सदांका तुझी काकुतीचे भांडार तुझी कृपेची दया एका पातक्या उक्ती करतो
ప్రైజ్ ది లార్డ్ హల్లెలూయా వల్లన్ హల్లెలూయా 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 ప్రైజ్ ది లార్డ్ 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 పవడిను ఎగ్గు బయలాయలి జాయసణ యతత్ తుడి ఆప్లే జీవితాన్ని దూఖ అనుకోశ కివన్ యతత్ అని తోడ్యాం జగళన్ జగళన్ ఘరాకడ పావన లిగుని ఇంగై జగళన్ యతత్ మక అవశ్యం చాలలే ఫాదర్ కోణ్ బరో ముకి బైల్ బరి వాం బరో बाबा हाँ नको बैल बरी वो घो बर तो हाँ हाँ नको मैं भिरांती पड़ी घो बर मु कोण झगड़ लगती बैल झगड़ लगती बैल बरी मु कोण झगड़ लगता हाँ मिले हाँ नको जायते फावटी शेजारी येतात फादर कोण बरी ती बरी हांव बरी हें सगळें आहा केन्ना केन्ना कोबुसां येतात सासमाय आनी सून केन्ना सासपाय आनी जावय जायत भशेन केन्ना केन्ना पात्री भितर हें जाता हो फादर बरो तो फादर बरो ही माद्र बरी वो ती माद्र बरी केन्ना केन्ना जाता फादर हो गांव बरो तो गांव बरो आनी जायत पाट सांगता हांव नको हांव आनी जाण जाल्यार पळय सांगना कितें सांगून कांय मेळना कित्याक बाबा न्हू हो बरो तो बरो हें बरेंपण म्हणटा तें आमचें लागिना हें बरेंपण म्हणटा तें जेजूक विचारलें बोऱ्या गुरुजी आनी जेजू म्हणलें म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय तूं आनी जेजू म्हणलें एकटोच बरो कोण तो देव बरो देव एकटोच बरो आनी कोण मनशां बरी जी देवा बरोची येतात ती कोणा बरोची येतात ती कोणा बरोबर देवा बरोबर जियेतात ती मनशां बरी देवा बरोबर जियेना ती मनशां बरी न्हय कित्याक एकटोच देव बरो जी कोण देवा बरोबर जियेतात ते दादले बरे प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ज्यो बायलो देवा बरोबर जियेतात त्यो बऱ्यो जे पाद्री माद्री देवा बरोबर जियेतात ती बरी कित्याक बरेपणाचो सागर कोण देव एकटोच म्हणटरी केन्ना बाबडी की हांवें बाबडी हांव विचारतां आगो तूं कोणा बरोबर जियेताय देवा बरोबर जियेताय जाल्यार बरें तरणाटे बरें वायट देवा बरोबर जियेतात तेन्ना बरें ओन्ली गॉड इज गूड हू इज गूड गॉड इज गूड देवूच बरो म्हण हांव एक पाद्री कसो देवा बरोबर जियेता आमची फामील देवा बरोबर जियेता जाल्यार बरी ना जाल्यार बरी बरी सवका तर म्हणात बरी न्हय म्हण बाबडी न्हू नो मॅन इज परफेक्ट कोणूच सुपूर न्हय कोण एकटो मनीस लेगून सांगूंक शकचो ना म्हजे लेगीत सुपूर्ण हांव आसा अशें म्हूण सांगूंक शकना सगळ्या मनशा कडेन कितें ना कितें अपूर्ण सपूर्ण आनीक ऑपोजीट कितें अपूर्ण अपूर्ण म्हळ्यार कितें इन इंग्लीश वर्ड सपूर्ण आनीक अपूर्ण म्हळ्यार कितें इम्परफेक्शन परफेक्शन एन्ड इम्परफेक्शन इम्परफेक्शन म्हळ्यार तुजें सगळें सगळें ना
कितें तुजें सवें उणें आसा. आनी देवा विणें आमकोडे सगळें उणेंच आहा. म्हणून देव आमकां सुपूर्ण करता, पूर्ण करता. कोण कोण कोत्ता? म्हणून तुजें देवा बरो जेवपाक जाय. तूं तूं सुपूर्ण जावंक सोदताय कोणा बरो जेवपाक जाय? देवा बरो जेवपाक जाय. कित्याक ओन्ली गॉड इज पर्फेक्ट. गॉड इज पर्फेक्ट. देव अपूर्ण, आमी अपूर्ण, इम्परफेक्शन. म्हणटा बाबडी न्हू देवा उतर अशी सांगता तें आयकात. बायबल मातशी उक्ती करात. फक्त देवूच हुंय आमकां सुपूर्ण करता. आनी कशें आमी सुपूर्ण जालें जाल्यार कशें कळटलें? आमी सुपूर्ण पूर्ण जालें कशें कळटलें तें बी सांगता जाकोबाची चीट, जेम्स चॅप्टर 3:2. जाकोबाची चीट, तिसरो हविसूर, दुसरी ओळ, जेम चॅप्टर 3:2. खरेंच आमी सगळीं जायत्या वाटांनी चुकी करता. हा, देवा उतो सांगता म्हज्या फाटल्या म्हणात. खरेंच खरेंच आमी सगळीं जायत्या वाटांनी चुकी करता. देव चुकी करूं शकता ना? आमी सगळीं जायत्या वाटांनी चुकी करता, जायत्या वाटांनी. म्हणून गो बरो, बायल बरी, हो फादर बरो, तो फादर बरो, ही माद्र बरी, ती माद्र बरी, ही शेजान बरी, ती शेजान बरी, सून बरी, उन बरी, सासू बरी, सगळें आमी चुकी करता. देवा उतर आमकां सांगता खरेंच आमी सगळीं जाय त्या वाटांनी कितें करता? चुकता. आमी जाय त्या वाटांनी चुकता. ती चुकी तरी गोवान बायल तर चुकी एक बरोवपाक लागली न्हू तेन्ना एकट्यान जेवपाक ना. कोणूय तरी शेजान शेजारी चुकी जाल्ले ते चुकीचेर लक्ष लायलें ती शेजारी कशी एकामेकाक केन्ना दायात दोळ्यान पोवचे ना. म्हणून देवा उतो सांगता खरेंच आमी सगळीं जाय त्या वाटांनी चुकी करता. बापायन केल्ल्यो चुकी पुतर बरोवंक लागलो, दू तर बरोवंक लागली, घरकान तर बरोवंक लागली, ती केन्नाच दू आनी बापूय म्हूण ती केन्नाच पोवचे ना. इतल्यो जाय त्यो आमी कितें करता? चुकी करता. म्हणटा देवा उतर फुडें सांगता कितें म्हणलां देवा उतरान मुखार? उतरांनी केन्नाच चूक करिना ती मनशां सोपून. आ, उतरांनी केन्ना चूक करना ती मनशां कितें? सुपूर्ण. सुपूर्ण आनी अपूर्ण, पूर्ण आनी अपूर्ण म्हणून सांगलें हांवें तें म्हणल्यार पर्फेक्ट. उतरांनी कोण चूक करना ती कितें? सुपूर्ण. पण हांव म्हज्या उतरांनी चूक करिना तेन्ना हांव सुपूर्ण. बरो न्हेसलो म्हूण सुपून जायना, बरो जेवलो म्हूण सुपून जायना. म्हणरी म्हज्या उतरांनी हांव कितें जाता? सुपून. खरें उतरांनी केन्नाच चूक करिना ती मनशां कितें? सुपून. मुखार आपणाकूच तांच्यान पूर्णतायेन दामोग जाता. हा, आपणाकूच तांच्यांनी पूर्णतायेन दोमावंक जाता. ती आपली उतरां कितें उलोवचीं आनी कितें ना उलोवचें कोण थारायता? ती मनशां थारायतात. ती मनशां कितें? सुपून. हांवें पिलादान कितें केलें? बरयलें तें बरयलें म्हणलें, उलयलें तें उलयलें म्हणलें. हांव उलयत आहा.
कित उलयते म्हाका खबर ना हीं मनशां सुपूर्ण अपूर्ण अपूर्ण इम्परफेक्ट म्हणजे भावण न्हू हांगासर आमचे जीप पळय आहा न्हू आमची उतरां आसा ती पवीत जावपाक जाय कितें जावपाक जाय पवीत जावपाक जाय कितें पवीत जावपाक जाय उतरां पवीत जावपाक जाय आनी उतरां पवीत तर भायर सोदतलीं जाल्यार देवान आमची जिबेक मातशें उजलावपाक जावो ही जीब मातशें पवीत करूंक जाय कित्याक जिबेक आडना तिका देवान ही जीब पवीत करूंक जाय कितें भायर सरपाक पवीत उतरां भायर सरपाक पूण देवा उतरान पळयात देवानूच तिका जिबे मातशें हात लायलें जाल्यार तीक मातशें उज लायलें जाल्यार तीक मातशें पवीत केलें जाल्यार कितें भायर सरतली पवीत उतरां प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 6:6-7 इसायास प्रवादी कितें सांगता देवाच्या उतरान पळयात बरें करून आयकात तें बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 6:6-7 आमच्या तोंडांतल्यान बरीं उतरां भायर सोदतलीं तुज्या तोंडांतल्यान बरीं उतरां भायर सोदतलीं देवाचीं उतरां भायर सोदतलीं जिविताचीं उतरां भायर सोदतलीं जाल्यार देवान ते जिबेक कितें लावपाक जावो हात लावपाक जावो कोणें हात लावपाक जावो जिबेक कोणें हात लावपाक जावो दोतरान न्हू देवान हात लावपाक जाय आनी तुवें केन्ना केन्ना देवाक सांगूंक जाय देवा मुगे जिबे मातशें कितें करी कितें करी पांय चलना फकत पांयांकूय हात लाय म्हणटाय आमी देवा जीब चड चलता कितें आतां जीब चड चलता तिका मातशें कितें करी हात लाय प्रेज लॉर्ड बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 6:6-7 इसायास प्रभातीची पुस्तक आवयसूर वडी 6-7 तेन्ना एक सेरेफीम वेदी वेलो चिमट्यान काडलो एक इंगलो आपल्या हातान घेवन म्हजेशी उडोवन आयलो हा एक देवदूत कितें घेवन आयलो कितें घेवन येयलो इंगाळो कसलो इंगाळो कोळसो न्हू कोळसो म्हळ्यार कितें बेश्टो मेल्लो ताका उजो ना इंगाळो म्हळ्यार कितें तें कितें आहा उजो आहा एक देवदूत म्हजे फाटल्यान म्हणात एक सेराफीन वेदी वेलो चिमट्यान काडलोलो एक इंगळो आपल्या हातान घेवन म्हजेशी आयलो ताणें तो म्हज्या पोटाक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या पोटाक लायला तुजो गुन्यांव काडून उडयलो तुजें पातोक भोगसलें पूण देवान आमचें ओंट पवीत केलें जाल्यार त्या ओंटांतल्यान कितें भायर सोदतलें म्हणलां पवीत देवाचीं उतरां म्हणून भायर फॅर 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 कोत्ता गोव फॅर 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 कोत्ता तो मनीस न्हू सगळें ताचें जिवितूच असलेंच असो मनशां खातीर आमी मागूंक जाय आनी स्पेशली पाद्री माद्रीं खातीर मागूंक जाय वडिलां खातीर मागूंक जाय टिचरी खातीर मागूंक जाय पूण भावणी न्हू हीं उतरां तुजे तोंडांतल्यान भायर सोदतात तीं खंय जिवीत ना जाल्यार मरण तूं उलयता तीं उतरां कितें जिवीत ना जाल्यार मरण आनी कांय न्हू जिवीत दितलीं उतरां तुज्या कानार पडटात तूं जियेतलो जिवीत दितलीं उतरां तूं काजां मनान दवरताय तूं जियेतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया दीस रात
मरण दितली उतरां तू आयकताय काळजान दोत्ताय कितें जातलो मरतलो. दीस रात तुज्या भुरग्यांक तूं म्हणटाय यू आर युजलेस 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 युजलेस. कित्याक करना बोटो बोणेर तो भुरगो बोटो बोणेर जावंक जावो जावंक जावो. एक भुरगो बापा एक म्हणटा तूं ब्याप दो तूं असली वस्तरी तूं तसली वस्तरी. बाबा न्हू आमच्या जिबेचेर आसा जिवीत वो मरण जिबेचेर आहा म्हणटकच जीब ही मातशी सांबाळली जाल्यार आमी बागून देवाचे सैमान भितर सरली. देवा तो सांगता ते भशेन प्रोवर्ब्स चॅप्टर 18 वर्स 21 म्हणणेचें पुस्तक कितें म्हणटा तें पळयात. जीब कितें करता तें पळयात. वोट्रा 21 मुंडेचे पुस्तक वोट्रा 21. तूं कितें उलयताय ताचे वेल्यान तुका जिवीत मो वो मरण फो जाता म्हणटोच तुज्या उतरांचो परिणाम तुवें मानून घेवंक जाय. तुजे फाटले म्हणात तूं कितें उलयताय ताचे वेल्यान तुका जिवीत वो मरण फावो जाता. तूं कितें उलयताय ताचे वेल्यान तुका जिवीत वो मरण फावो जाता. म्हणटकूच तुज्या उतरांचो परिणाम तुवें मानून घेवंक जाय. म्हणून सदांच म्हणटा हांव फेल जातलो फेल जातलो फेल जातलो फेल जातलो फेल जातलो फेल जाता. पूण बाबा न्हू आमच्या उतरांचेर ह्या उतरांक एक पावर आसा. कितें आसा पावर आसा. हांवें पळयल्यात थोडे आमकां इतिहासांत थोटे भुरगे थोटे जांचे लागीं केन्नाच चलोंक जायनासलें. कितें करूंक जायनासलें चलोंक जायनासलें. हे इतिहासान व्हडले व्हडले रेसी धांवल्यात आनी पयले आयल्यात. प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड. दोन उतरां तांच्या जिवितांत तांकां कोण तरी सांगता बाबा तुज्यान चलोंक जाता आनी ते मानून घेतात म्हज्यान चलोंक जाता. पूण बाबडे न्हू आमच्या उतरांक पावर आसा. कितें आसा तेका जायत पाटी के कांयचे कांय उलयनाकात कांयचे कांय उलयनाकात प्लीज कांयचे कांय उलयनाका. तूं देंवचार कोणाक कांयचे कांय म्हणनाका. मुखार सांगतलो हांव तुमकां. म्हणटा बाबा न्हू आमकां पयत पुस्तकान परतून एक उदाहरण दिता तें म्हळ्यार इलिशा. इलिशा म्हूण एकटो प्रवादी कोण इलिशा म्हूण एक प्रवादी. ह्या प्रवाद्यान मिलाग्री केल्यो. हे प्रवाद्यान मिलाग्री केल्यो पळयात. सेकेंड किंग राजांचें दुसरें पुस्तक सेकेंड किंग चॅप्टर 2:19-24 सेकेंड किंग उक्ती करात. राजांचें दुसरें पुस्तक दुसरो आवेसूर वडी 19-23. शारांतल्या लोकांनी एलिसाक म्हणले हे शार वस्ती करूंक मन बोलय ते म्हूण म्हज्या दोनयान खरेंच पळयलां. पूण हांगासरलें उदक गांयारे आनी देसांत गर्भपात जातात. आतां हांगासर कितें जालें हें उदक शार बरें उदक कसलें मेळ्ळें कसलें उदक मेळ्ळें सदां न्हू नितळ उदक पिवपाचें.
पण हांव नको आमगे सरकार बी बरें उदक दिता जाल्यार. वन सायव डुईंग सम स्टडीज, आमकां जें तें सेलावड डॅमाचें बी उदक येता न्हू, तितूंतलें सगळें काडना सरकार. बॉक्सायड मागीर तितून मॅग्नीज बी काडना. कित्याक काडना जाणा? तें काडून गेल्यार सरकार आनी पयशे मोडचे पडटात, आनी पयशे मोडचे पडटात. म्हणटरी चल हायात तशें पियात. पूण बरें उदक नितळ आसो बरें भलायकी हाडटा. म्हणटरी ह्या शारांतलें उदक कसलें जालें? मेळ्ळें. आनी हें उदक पियेतात तितली गोरबेज अस्तुऱ्यो कितें जातालें? तांची भुरगीं गोरपाट जातालीं. म्हणजे कितें जातालें? हे भशेन भुरगें वयतालें. ही खबर एका सांगली आनी ताणें कितें केलें? वर्स 20 ताणें म्हणलें, म्हजे लागीं एक नवो कांसो हाडून दियात आनी तातूंत इल्लें मीठ घालात. आं, एक कांसो हाडून दियात म्हणलें आनी तातूंत कितें घालात? थोडें मीठ घालात. मागीर ताणी तो ताजे शी हाडून दिलो. उदक सुरू जाता ते सुवातेर तो गेलो आनी तातूंत मीठ उडयलें आनी हें म्हणलें, सर्वेस बोर अशें सांगता, हें उदक हांव भलायकेक बरें अशें कोत्ता, हें फुडें मरण न्हय म्हूण गोरपाट ताचे उद्देश येवची ना. हें उदक मेळ्ळें आसलें, तातूंत देवाच्या नांवान मीठ घातलें आनी तें उदक कितें केलें? पवित्र केलें, भलायकी वखद केलें. मागीर आनी एलिशान सांगलोलें तशेंच आयज पर्यंत तें उदक भलायकेक बऱ्याक पडटा तशें उरलां. आं, म्हणटरी तुजी एक मिलाग केली ताणें देवाच्या नांवान. हें उदक सगळें मेळ्ळें बरें न्हू, तें पियेतात तो लोक मोत्तालो, भुरगीं कुसव्यांतली आबट जाताली, आनी ताका लागून आमी मीठ घालता तें. आज मेतान थोडें मीठ घालता उदकान. आतां ही ताणें खुणां करून दाखयली आनी खुणां केल्या उपरांत थोड्यांनी कितें केलें तें पयलें पळयात. वर्स 23 थंय तांव तो बेतलांत गेलो. तो वाटेर आसतना नगरांतले थोडे ल्हान भुरगे आयले आनी ताका उश्यो घालूंक लागले. थोडे भुरगे तोवनाशी भुरगे जांकां रीत देखाय ना, तांकां अशे सोडलोले आहात. आनी हांव एका तियात्राक गेल्लो कांय वर्सां फाटी आनी एकटो कोण येयलो आनी कांतार म्हणलें. कांतार म्हणनाका म्हाका चुपाक जुल्लो, हूश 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 करूं लागले. आनी हूश हूश कोणाकू ते आमी कोणाकू? आतां हांव नको इश्टेज जे आहा तो दुकरू वो हांव लोकां मदें आहा ते तुला हांव एक दुकरू. इश्टेज जी आहा ते दुकरू वो हिंग सगळ्या लोकां मत बसोन आहाय ते दुकरू. आमी इतलें सांगलें, दुकरां उश उश करून आपयताय म्हण. आनी केन्नाच पळोवना मनशां उश उश करता ते. आनीक एक मनीस दुसऱ्या मनशां उश उश म्हणटा तो मनीस हो दुकोर ते हांव नको. पूण जायत पाडे हांव पळयता हें कितें गोंयकार आमी उश हें उतोर पडलें आहा तें कोणाक उजार करतात? दुकरांक. पूण हांगासर उश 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 कोण कोणाक चाडयलो? कोण मनशाक चाडयलो हांगासर? एका मनशाक. कोण तो? आ ना, आतां हिंगा देवाच्या उतरान कांतार कोत्ते तें जालें. हिंगा कोणाक चाळयलो? आ इलिशा इलिशा प्रवाद्याक, देवाच्या प्रवाद्याक चाळयलो. आनी देवाच्या प्रवाद्याक चाळयलो हेजोत कोणाक चाळयलो? देवाक चाळयलो. देवाचो प्रवादी देव म्हणणाऱ्याक चाळयलो, देवाच्या मनशाक चाळयलो हेजोत कोणाक चाळयलो? देवाक चाळयलो. आतां तेजे पयलीं ताणें मिलाग केल्ली आनी हे चाळयल्ल्या हेतून ताणें कितें केलें पळयात. मुखार वाच, परतून सगळो वच, परतून वाच.
तो बेतलांत गेलो तो वाटेर आसतना नोगरांतले थोडे ल्हान भुरगे आयले आनी ताका उश्यो घालूंक लागले. हा उश्यो घालूंक लागले जायत पडा हांव मगे न्हय ते बेब दे लेगून म्हाका तेंचे आपुरे भाय दिसता बेब दे ते. फादर गूड मॉर्निंग हा आयिल्ले माल रे फादर कितें म्हणटा जाणा फादर गूड मॉर्निंग आयिल्ले माल रे फादर हा इल्ले माल हा पूण ते सायडीन आनी एक पाटी ते सायडीन तर भुरगे वयतात तेगे वयतात आनी एक माद्र आयिल्ली फादर मातशें भुरग्यांक सांग हांव आनी त्या भुरग्यांक गूड मॉर्निंग म्हणलें तेंकां पडलोलें ना तें पडलोलें ना थोड पडे हांव थिंगां पळयतां बेल जाले उपरांत तें बेब दे लेगून अशें कोता अशें तें कितें कोताय कोण जाण खूंय हात पडटा पडूं पूण बेब दे लेगून कितें कोताय पूण भुरगीं आहाय तेंकां थोडें पडलो आपणाय तूं हात म्हणटरी हांगासर बाबड न्हू हे तवनाशी भुरगेच देवाच्या देव म्हणणाऱ्याक देवाच्या प्रवाद्याक चाळूंक लागले उश घालूंक लागले कितें कितें म्हणलें म्हण हांव नको पूण हे कुतो थंय उजार केला हुश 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 आनी मागीर कितें कळ्ळें तें पळयात ते बोवाड करताले वेगी चल खड्ड्या खड्ड्या चल वेगी. हा कितें म्हणटाले खड्ड्या वस बेगीन वस रे आय दर रे तुगेले दर चल आमगे थोडे आसताय शिरा पडलेले आसतात हे भशेन ह्या प्रवाद्याक ताणें चाळयलो देवाच्या म्हणेराक अपमान केले देवाक अपमान केलो मागीर ताणें वळून ताचे नदर मारली. हा तेणें कडेन पयलीं पळोवंक ना आसले ते खबर ना आसली हे दुकोर दोन पांयां म्हणून कितें पांयां दुकोरू तुमी चोयल्या दोन पांयां दुकोरू हांवें केन्ना पयला आ दुकोर कितें पांयां आसताय चार पांयांचे पूण ते घडये प्रवाद्या दिसले आसले पयले चार पांयां दुकोर म्हणून आतां हाडल्या वळान चोयल्या कितें पांयां दुकोरू दोन पांयांचे दुकोर मागीर ताणें वळून तांचे नदर मारली आनी सर्वेश्वराच्या नांवान तांकां शिरापलो. सर्वेश्वराच्या नांवान ह्या प्रवाद्यान तांचे कितें घातलें शिराप घातलो तूं जायत पडे हांव सांगता भुरग्यांनी केन्नाच आवय बापायचो शिराप घेवचो न्हू प्लीज आवय बापायनी केन्नाच भुरग्यांचेर शिराप घालचो न्हू केन्नाच लोकांनी तुमचे पाद्रींचे बी शिराप घेयनाकात आनी तुमचे शिराप घालून लायनाका उपकार करून एक थापड लेगून मारात एकामेकाचेर पूण केन्ना शिराप घेयनाकात आनी शिराप शिराप घालनाकात म्हणटरी ह्या प्रवाद्यान सर्वेश्वराच्या नांवान तांकां शिरापलो आनी कितें जालें शिराप गायलें कितें जाता तूं घाल शिराप चयता हांव तुगेलें घाल शिराप तें म्हण आसा हाडल्यान हाडल्यान तूं कर तें हुश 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 कोत्ताले त्या दुकरांनी हेणें शिराप घातलो तुगे शिराप रे हांव मोताय शिराप लागताय बी तुवें ताची तर वायट केलां तुका शिराप लागूंक जाय तुवें ताची वायट करूंक ना तुका शिराप शिराप आतां हे भुरग्यांक शिराप लागतलो लागचो ना तवनाशाक कित्याक लागतलो ह्या तवनाशे भुरग्या तेका उशी घालता चोर जोड्ड्या बड्ड्या हड्ड्या म्हणटा आमी तांकां शिराप लागतलो लागचो ना कितें लागतलो म्हणटा आदर करात भोव तुडी लागतो म्हणटाय उरलो कितून हांव लागची ना म्हणटा आदूर करात एक दोन दोग तीन जाण कितें आमकां खबर ना लागला वो लागो ना आमकां खबर ना एश म्हणटाय आदूर करात चल हांव नको तुमी हें आयते हांव हें आसा तो थोडें आदूर केलो शिराप लागलो ह्या भुरग्यांक शिराप हे तवनाश्या शिराप लागलो ह्या प्रवाद्याचो मुखार पळयात
आणि रानातल्यान दोन आंसवेला किदें जालें रानांतल्यान दोग वांसवेलां आयलीं बे म्हणटा आमी वांसवेलां आयलीं हांव नको आतां आदी आमी ल्हान आसतना पयलीं तीं वांसवेलां घेवन येता ते आतां हांवें पयलीं नात आतां पळोवपाक जुवान वचचें पडलें गेल्या वर्सा जुवा दाखयलें तुमी थंय आसलें न्हू आं गेल्या वर्सा गेलीं थंय आसूं ना आं आसलीं वांसवेलां आसलीं रानांतल्यान दोग कोण आयलीं वांसवेलां आयलीं आनी कितें केलें आनी ताणें 40 आनी दोन भुरग्यांक गिरासले 40 आनी दोग भुरग्यांक गिरासले हे भुरग्यां आसले तेंकां 40 आनी दोन म्हणजे कोण शिराप लागना म्हणटा तेंचे खातीर तुवें ताचें वायट केलां तुका शिराप लागता पूण वायट केल्या लागून शिराप घालनाका म्हजें म्हणणें हें तूं शिराप घालनाका आनी तूं शिराप केन्नाच घेयनाका पूण 40 आनी दोग भुरग्यांक हे वांसवाल्यांनी मारली पावनाशी भुरगीं प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 केन्ना वडिलांची शिराप घेयनाका बोरनो वडिलां बी शिराप घेयनाका आनी केन्ना वडिलांक तुजी शिराप घालूंक दिनाका हो देवान माखलोलो प्रभादी कोड म्हणटा तें दुयेंस केन्नाच बरें जायनासलें कोड म्हणटा तें दुयेंस फक्त बरें करपाचें काम कोणाक गेलें देवा गेलें आनी हें कोड घाल कोड बी फुटी कोण देवूच धाडटालो तुवें पातकां चड केल्यान देखून तुका कितें फुट्टालें कोड फुट्टालें आनी आतां कोड बरें करपाचें काम कोणाक गेलें मनशाचें बरें करूंक जायनासलें देखून एक नामान नांवाचो सिरेन हेंचो कमांडर तो ताका कितें फुडलें कोड फुटलें आनी ताणें इजिप्त आसा एका सॉरी इज्रायल आसतना एक चेडवाक धरून हाडलोलें स्लेव गर्ल हे चेडवान सांगलें गुडे तूं इज्रायलान वशी जाल्यार हें तुजें कोड कितें जाय तूं बरें जाय तुका आनी कोडान लावन सुख सुटपाक ना येदोळो ग्रेस मनीस तूं वखदां करून तूं बरो जावपाना फुडल्या राजाची कोडे एका परवानगी घेतली आनी बरी आंगोस्त्रां घेतलीं पयशे घेतलो आनी हो गेलो इज्रायलाक गेलो आनी इज्रायलाक थंय गेलो आनी ही खबर ताणें सांगली आनी ही खबर मेळ्ळी इलिशा प्रवाद्याक आनी इलिशा प्रवादी ताका सांगता पळय जोर्दान न्हंयत वस खंय वस तूं बरो जावंक सोदताय जाल्यार जोर्दान न्हंयत वस आनी 7 पावडी कितें कर बूड बूड आनी वयस सर आनी 7वी पाटी तूं बरो जातलो ही मिलाप केली ताणें पळयात सेकेंड किंग चॅप्टर 5:10-14 5:10-14 राजाची दुसरें पुस्तक 5 वडी 10-14 ही दोन वडी वाचूया आमी इलिशान ताका सांगून धाडले वस आनी जोर्दान नदींत 7 पावटी ना आनी तुजे आंग परतून नितळ जातले हा देवाचें उतर तो परगोडटा जिविताचें उतर परगोडटा कोण तो कोण तो इलिशा प्रभादी भलायकीचें उतर परगोडटा वस 14 हें आयकून तो देंवलो आनी इलिशाच्या उतरा प्रमाणे 7 पावटी जोर्दान नदींत बुडोन भायर सरलो आनी ताचे आंग एका सुपुल्ल्या भुरग्याच्या आंगा पोरी नव्यान नितळ जाले प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 प्रवादेचे प्रवाद्यान प्रूव केलें आमचे जिबेर कितें आसा म्हूण कितें आसा म्हूण
हे जिबेर की आमच्या उतरांनी किदें आसा म्हूण किदें आहा जिवीत आनीक मरण त्या भुरग्यांची शिराप घातले सर्वेश्वराच्या नांवान आनी तांकां सगळ्या तांकां सगळ्यांक कोणें हायलीं वासवलांनी हायलीं मरण येवूत खान ताणें सर्वेश्वराच्या नांवान आशिर्वाद घातलो मीठ घातलें आनी उदक भलायकेचें जालें ह्या प्रवाद्याक सांग एका ह्या नामानाक सांगलें सात पावटी ते न्हंयत कितें कर न्हांव आनी तो कितें जालो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 तिगून आनी पावट सांगता कोणाचेर शिराप घालनाकात आनी कोणाक गेले गरज नासतना शिराप घेनाकात जेजू कितें सांगता तें पळयात मॅथ्यू चॅप्टर 5:44 मातेमाची शुभतमान 5:44 मॅथ्यू चॅप्टर 5:44 पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात तुमच्या पूण हांव तुमकां म्हज्या फाटल्या म्हणात पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तांकां आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात तेंचे खातीर माग आनी आशिर्वाद दी तेंकां किदें दी तुका सतयतालें किदें दी आशिर्वाद दी भुरगीं सतयतात भुरग्यांक शिराप दिनाका भुरगीं बरीं जावचे नात शेजान सतयतात शेजानीक शिराप दिनाका शेजान बरी जावचे ना पूण सग तांकां आशिर्वाद दी ब्लॅस देम ब्लॅस दोज हू कर्स यू तुमकां कोण पिडापिडयता तांकां आशिर्वाद दी प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पण न्हू भागीन पावलूय बी कितें सांगता ते आयकात भागीन पावलू तेजी खबर सांगता जेजून सांगलें तुमकां पिडापीड दितल्यांक तुमी तांचे खातीर मागात आनी तांकां आशिर्वाद दियात रोमन चॅप्टर 12:14 भागीन पावलू रोमकारांक बरोवन कितें सांगता तें आयकात तुमकां म्हज्या फाटल्यान तुमकां दुमाळो दितल्यांक आशिर्वाद दियात तुमकां दुमाळो दितल्यांक आशिर्वाद दियात होय आशिर्वाद म्हणटा तांचेर शिराप घालूंक नाकात तुका तुज्या घरान घरचीं शेजारी बदल्लोलीं जाय जाल्यार केन्नाच कितें दिनाका शिराप दिनाका पूण जाय जाण आमी हुशार किदें दिवपाक गो शिराप हांवें कोणाक सांगलें आगो बाय म्हाका मातशें तुमगेर येवपाक जाय फादर तूं येनाका हांव कित्याक आवय ती व्हडले शिराप कान्न आख्खो लोक तिका भियेता कितें दिवपा हुशार म्हूण ती शिराप दिवपा अशें मनशांक देव मेळ्ळो ना कोण मेळ्ळा जी दुसऱ्यांची शिराप घालता तांकां देव मेळ्ळो ना तांकां मेळ्ळा कोण देवचार आयकप सोका सांगात जी दुसऱ्यांची शिराप घालता तांकां देव मेळ्ळो ना तांकां मेळ्ळा देवचार जांकां देव मेळ्ळो जाल्यार ती कितें दिता आसली कितें दिता आसले आशिर्वाद हांवें म्हणलें आगो भाय ती मिसाक वचनात ना पयले भागार आसत फादर तेस कोण आय ती कोताय
म्हणटरी आसन देव हांव सांगना देवा उतर ही फोटकिरी मनशां फोटकिरी मनशां तेजे भितर कोण आहा कोण आसा देवचार आनी भायर कोण फोटकिरी म्हणजे हांव देवाचें उतर सांगता ती ओठांनी देवाक वाखाणटात ओठांनी देवाक पूण तांचे काळीज कितें आहा पयस खूंय आहा म्हण तांकां हांव खबर ना पूण उक्ती करात जेम्स चॅप्टर 3:9 बागीन जाकोबाची चीट 3:9 जेम्स चॅप्टर 3:9 जाकोबाची चीट तिचे उदेशी देवाक आमच्या बापाक आमी दिनवासताव आनी तिचेच उदेशी देवाच्या सारक्याची रुसलेल्या मनशाक शिरापताव हा म्हजे वाडले म्हणत तिचे उदेशी तिचे उदेशी तिचे उदेशी म्हळ्यार कित्या उदेशी जिबे उदेशी कित्या उदेशी जिबेन आमी देवाक कितें कोत्ताव आर्गां दिता वाकांटाव म्हणल्यार म्हज्या वाडल्यान तिचे उदेशी देवाक आमच्या बापाक आमी दिन वसताव आनी तिचेच उदेशी देवाच्या सारकेच्या रुसल्या मनशाक शिरापताव कितें केलें तर आमी कितें कोत्ता आमी जिबे उदेशी देवाक वाखाणटाव आनी ते जिबे उदेशी आमच्या भावा भयणांचे आमी कितें घालताव कितें घालता हांव म्हळ्यार आमी सारकी आहा तूं सारकी ना एक आनी कोण म्हाका सांगलें हांवूय भोंग असलो लोक कितलो नेणार आहा म्हण हांव नोका आमच्या गोंयान कितलो लोक नेणार आहा म्हूण नोका हांव पूण जितलो हांव लोकांचे भितर जिवितां भितर सोदतां सोदतां न्हू तितलें कळटा कितलें नेणारपण आहा तें तांच्या जिवितां भितर सरल्यार कळटा भायर हांव सगळें बरें आहा आवय सामकें इगो सामकें पेजाद तांचे भितर सरले उपरांत कितलो गोबर माती सारकी भरलेलो आहा एकटो म्हाका सांगता फादर हांव कुमने हांव घेयना हांव खेपाना आमी सा येयना आनी हांवें विचारलें आरे बाबा कित्याक कित्याक कुमने हांव घेयना कित्याक आमी सा येयना तूं तूं म्हणाले कुमने हांव कितें दिताय हातीचे दिताय आनी वेळ आसलो कोविडाचो वेळ कसलो कोविडाचो आनी तेन्ना टोटली बॅन आसलें आख्ख्या संवसाराक कुमने हांव कितें घेवपाक होय टोटली बॅन आसलें जिबेचें घेवपाक म्हणटरी तो म्हाका सांगता तूं पाद्री कुमन्याक कितें दिताय हातीचे दिताय आनी तुमी हातीचे दिन जेजूक ओकमान कोताय म्हण लागलो तुमचे शिरा पळ म्हण लागलो वयता हांव एक विजिटा करून गेल्लो मातशें ताका की तो ताकाय कोवीड जाल्लें म्हूण आनी हांव मागीर वगो रावलो कितें करुया ओटूय म्हजें आनीक तातूय म्हजें वगोच रावलो म्हाका सांगात तूं जाणा हे आत खूंय खूंय घाताय ते हांवें म्हणलें कातयान दवर कातयान दवर फ्रिजीन दवर देवान हात दिले मागीर हांवें सांगलें आतां हांव म्हज्या मनांत प्रश्न हो ह्या हातांनी चड किरमी केल्याय वो हे जिबेन चड केल्याय तुमकां कितें दिसता हांवें म्हणलें म्हजे हांव तूं हातान घे वो जिबेन घे म्हाका तें व्हडलें पडलेलें ना पूण तूं कोणाक घेता आनी कसो घेता हें गरजेचें तूं जेजूक जिबेर घे नाजाल्यार पूण कोणाक घेता हांव जेजूक घेता हें गरजेचें बाबतान घे आनी जी भितूर आमगे पवित्र आमी जिबेर आतां तो म्हणटा आमी जिबेर दिवपा जाय कुमने हांव तुमी पाद्री बिसप शिरा पळ तुमचेर म्हळ्यार हो व्हडलो सारको सर्गान देवदूत येयला हेजे भाशे आनी मनीस मेळना म्हणलें म्हाका बरो सल्लो पयलो म्हाका ताणें पूण कितें करूं हो रावलो
तुम दिसा ही जिवितली पवित्र वही म्हाका सांग तुमी केन्ना हातान कोणाची शिराप घायले केन्ना हात व्हडले बोवाळ मारले आनी हात शिराप घालता कोणाचेर वही घालात तर ना हे जिबेन कितल्या इनोसेंट मनशांचो पाद्रींचो माद्रींचो चेडवांचो चेड्याचो घरकाराचो आमी कितल्या जाणां शिराप आनी तेजे वीक आहा हे जिबेचेर आनी ती सांग तूं पवित्र म्हणू तुगे जीब पवित्र म्हूण सांग तूं म्हणलें बाबणो ही जीब हे जिबेची बदलोली जावंक जाय कोणा बदलून जावंक जाय हांव नको आमगे ते एक ते एम बी शिराप घाल्ले कोण गायो बैलांनी ते शिराप घाताले नको ती शिराप घाताले नोको हांव बाबणो देवा तर अशें म्हणटा तेका आमचे जिबेचे बदलणी जावंक जाय आमी जीब सारकी आनी एक सारकी एका येद्दी व्हडली जीब भायर काडून आमी कुंबण्याक गेले येद्दी व्हडली सारकी आनी घार गेलो आनी हेजी तेजे श्राप घातले म्हाका सो ती सरपा बी जाले चॅक करची पडटली ती जीब पळय आमगे आहा ती श्राप घालताले सरपा बी आहा जाल्यार चॅक करची पडटली आमगे जीब न्हू आमी सगळीं पवित्र पूण बाबड न्हू ही जीब आमगे पळय ह्या जीब आहा ती बदलपाक जाय जिबीत बदलूंक जाय देखून ही जीब म्हळ्यार कितें तें मातशें पळयात जायत पळय आनी पळय सांगलां हांवें उक्ती करात बूक ऑफ साम साम 52:2 स्तोत्रांची पुस्तक ही जीब म्हळ्यार कितें तें सांग तें पळयात बेगीन उक्ती करात साम 52:2 स्तोत्रांची पुस्तक पोना सनीक 2:2 फकत पेल्याक इबाड करूंक दिसभर ध्यान मन लावन आसाय हा सगळो दीस रात शिराप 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 पाड पडो हेजे तेजे पाड पडो तेजे पाड पडो तेजे पाड पडो हेजे पाड पडो तेजे पाड पडो मन आनी सगळें कितें देवा भोंव आनी दिसा कोणाक गेल्लो हांव कांय वर्सां फाटी आनी म्हाका एक दिसभर थंय रावचें पडलें दिसभर हांवें सकाळीं एक भायर गाडी मार लागलेली पयली सकाळीं आनी सांजे हांव भायर सरता आसतना तरी आसना हांवें म्हणलें ही भायली खंयची एनर्जी येता काय म्हणलें फादर ती न्हू तशेंच ती मातशें जर सुटलें सकाळीं मागीर न्हीद बी पडटी का कोण जाण म्हणल्यार सगळो येत आसता जाय जाणां फक्त पेल्याक पेल्याक इबाड करूंक दिसभर ध्यान आनी मोल लावन आसात मागीर दारीच्या वक्रा सारखी जीप तुजी गात्यांचो बापूय तूं हा कितें म्हणला जीप कितें म्हणला हांगासर कितें म्हणला वाकोर वाकोर म्हळ्यार कितें वाकेरी म्हण आयकलें तुमी वाकेरी वाकेरी म्हळ्यार कितें आमगे कोंकणी मातशें पुवो जाता ती वाकेरी म्हळ्यार कितें स्लावटर हावज थिंगा बैलां कातयताय म्हणरी एक इरेजर एक तो हें एक सुरी कोण कोण जीब ती सुरी बाय जायत पाट मारूंक पड दिसता मागीर ही सुरी एकू पाट पुरो ते कातोरपाक एकूच पाट पुरो तुमी मागीर गार्गेल म्हणून चॅक करात ती एकूच पाट मारलो तेका पाट उडयलो ती सुरी बी मारपाक मातशें उगत वयतलो तो फुडें वाकरा सारकी जीब तुजी घातक्याचो बापूय तूं कोण जीब मुखार बसत फुडें जीब आमकां सांगता एक वाकोर दुसरें 57:4 कितें म्हणटा तें पळयात फास्ट मनशाच्या भुरग्यांक गिळटल्या शिवा मदें पडला म्हजो जीव बाल्या बाना सारके तांचे दान जीप म्हणल्यार पाजलोली तलवार हां जीप म्हळ्यार कितें खंय कसली पाजलोली तरवार तरवार तुजी जीप तरवार म्हजी जीप शिराप घालपाक दुसरें जिवीत पिड्यार करपाक आनी जीप इतलें न्हू जिबे खंय वीक आहा
वीक हा दोन भाशेची जनवरां एका तुगे सोरोप आहाय थोडे सरपांक घास मारलेले कांय जायना आनी थोड्यान सरपांक घास माल म्हूण कळ्ळो तुगे जालो मेलो तुका आनी उपाय लागून इतले पॉयझन आसा ही जीब हे खूंय कितें आहा कितें आहा वीक आहा एक एकट्यान चॅक करचें तुगे जिबेक कितलें वीक आ वीक हांव ना वीक आहा जाल्यार तूं वीक दितलो शिराप दितलो जिबे वीक आहा कितलें आहा चॅक कर हांव उतरां उलयतां त्या उतरां वरवीं म्हजी बायल म्हजी भुरगीं म्हजी शेजारी म्हजी सरी दायरी दादोशी ओ पाड पडो ती म्हजी शिराप घालता हांव ताजी शिराप घालता ती म्हजी घालतात कितलें वीक आहा तें पळय बूक ऑफ साम 140:3 सोरपा वरी पाजलोल्यो तांच्यो जिबो हा सोरपा भाशेन ताजे पाजलोल्यो जिबो तियान कोणा चाबून आनी कोणा कित करीत आनी कोणा जिवितान वीक घालीत तें सांगूंक जायना मागीर ओठांतल्यान गळटा फुरश्याचे वीक हा फुरश्याचे वीक हा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हे जिबे पळ हे पळ वीक पळ हा इतले व्हडले वीक ते आनी एक उडगास खबर सांगलें तुमकां हांवें गेल्ले पावटी एक बायल काजार जाल्यार समज 25 वर्सां जालीं काजार जाल्यार पूण जियेता जिवीत सगळें दुखाचें हांव न्हू कोतडी ती तितुनूच रावतात मातशें पळयात हांव केन्ना कोण मेळ्ळें जाल्यार 25 वर्सां जालीं तें आजून वीक घेवन आहा ती आनी वीक दिल्लें बापायन हें वीक दिल्लें 25 वर्सां फाटी आनी 25 वर्सां जालीं ही वस्तुरी कसवता ती कसवता आनी मागीर तिचे बरोबर कोण कसवतले भुरगीं घरकार आनी सासू मागीर घरान सगळो उजो 25 वर्सां जालीं आनी ही 25 वर्सां लागून कित्याक कसवता हाजी मागणें करता आसतना देवाच्या आत्म्या परवण पयले उपरांत अशी खबर तें हें चेडूं तरणाटें कॉलेजी आसतना एका चेड्याच्या मोगान पडलें शिकोन बी जालें ताचें शिकोन बी जाले उपरांत तें मोगान पडलें आनी ताणें बापायक सांगलें हो म्हजो न्हवरो हाचे लागीं हांव काजार जावंक सोदतां बापायक खुशी नासली पूण बापायक खुशी आसली बापायन चेडवाक आनी एक न्हवरो सोदून दवरलो कितें पयशां घर पूण चेडवान सांगलें म्हाका पयशां कडेन काजार जावपाक म्हाका मनशा कडेन काजार जावंक जाय जाचो हांव मोग करतां आनी जो म्हजो मोग करतलो ताचे लागीं म्हाका काजार जावं ताका लागून घरान कितें पेटलें केस्तांव दे कोबुसांव मागीर बापायन कांय म्हणलें ना काजाराचो दीस उदेलो कसो दीस काजाराचो दीस आनीक हे चेडवान सगळ्यो आपल्यो वस्तू त्यो चेडवांनी तयार केल्यो आनी चेडूं बेळसांव घेवपा म्हूण हो कॉल एका वचचे पयलीं रेस्पेरा वचचे पयलीं बेळसांव घेवपा म्हूण उबी रावली आवयन बेळसांव दिलें आनी बापूय आयलो बेळसांव दिवंक आनी बेळसांव दिवचे सुवातेर बापायन अशें म्हणलें कायलींतलें उसळ्ळें आनी खूंय पडलें उज्यान पडलें हें कितें बापाय गेलें बापाय गेलें कितें बेळसांव कितें बेळसांव आयकूना तुमी आयकूं येना तुमकां
कायलींतलें उसळ्ळें आनीक हें कितें बेळसांव कोणा गेलें आनी तशें म्हणलें आनी गेलो. कितलीं वर्सां जालीं? 25 वर्सां. चेडूं कायलिल्लें उसळ्ळां आनी कितें पडटा? 25 वर्सां किंची येता. आरे तुका बेळसांव दिवंक नाका मरे, अशें तुमी वसो नाका. कायलींतलें उसळ्ळें आनी उज्यान पडलें. आवय बाबाचें बेळसांव तूं वसना जाल्यार बरो आसलो. आनी पेसां घेवन 25 वर्सां जियेलें, तें 25 वर्सां कश्टवलें. आनी 25 वर्सां जाल्या उपरांत ताका कोणें हांगा धाडलें. जिबेचें कितें आहा म्हूण सांगलें हांवें तुमकां? कितें आहा पळयात, मातशें उक्ती करून पळयात. जेम चॅप्टर 3:8. जेम चॅप्टर 3:8. जाकोबाची चीट 3:8. पूण जीब दमावंक कोणूच शकना. जीब दमावंक कोणूच शकना. ताका लागून देवान सगळ्यांक हाडां दिल्लीं, तिका दिवन आसत. दीप दमो कोणूच शकना. मागीर ती मनशाक तार दीन आसलोले वायट मारेकार विकान बोल्लोले. कितें बोल्लोले म्हणला? म्हजे फाटल्या म्हणात. पूण जीब दमोंक कोणूच शकना. पूण जीब दामोंक कोणूच शकना. ती मनशा थार दीन आसलोले वायट मारेकार विकान बोल्लोले. पुढे बाबू न्हू केन्ना हें करूं नाका. देवान दिलो उकडीचो सांदो, देवाची उरती मोहिमे खातीर उजार कर. फादर न्हू मुगे गाडयो त्यो भुरगेपणां सांग त्यो त्यान वयतल्यो, त्यो खंय गेल्या? मुगे सगळें रगत लेगून चेंज केल्यार पसून त्यो गाडयो कितें जावपा न्हय, चेंज जावपा न्हय. आनी एकटें कोण सांगलें म्हाका, तेगे रगत सगळें कान चेंज गायल्या पसून तें रगतां गेलो कडेन आहाय फादर, रगतां गेलो कडेन आहाय. आनी तेन्ना हांवें तेका सांगलें, सकाळीं उठल्या उपरांत न्हू, सकाळीं उठल्या उपरांत देवाक उलो मार. कोणाक उलो मार? देवाक उलो मार. जाय पेट हांव सांगता तें सकाळीं उठल्या उपरांत हें मागणें कर. पोयत पुस्तकांतलें मागणें, बूक ऑफ साम 51:51. स्तोत्रांची पुस्तक 15. उठल्या उपरांत हें मागणें कर. कितें मागणें तें? 51:15. म्हजे ऑन टू गोड सर्वेस परा आनी हांव तुजी वाखाणी कोत्तोलो. उठल्या उपरांत कुर्साची कुरू काड. उठल्या उपरांत कपेलाचेर मोन जीब आनी ओट आनी ओड्डे खाळीस देवाक भेटूय. बाबण तें रोगत लेगून बदलुपाक दिवंक शकता. कोण बोलूंक शकता? देव बोलूंक शकता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया. आनी म्हज्या फाटल्यान हे मागणें म्हणात, सुमियाची सू हांव तुका आर्गां दिता. सुमियाची सू हांव तुका दीन बसतां. सुमिया जेसू तुवें म्हाका तुजें उतर दिल्ल्या खातीर तुका दीन बसतां. दोनिया म्हजी जीब आशिर्वादाची कर म्हूण मागता. दोनिया सगळ्या म्हज्या भावांचेर भयणीचेर
घोरचांचेर दुस्पानांचेर म्हजें नांव पिड्यार कोत्तोल्यांचेर म्हजे बोगांटां घालतोल्यांचेर म्हजे वायट उलयतल्यांचेर आशिर्वाद घालूं दोनिया म्हजे जीब पवित्र कोर सोनिया म्हजे जिबेक तुजो हात लाय आनी हे जिबेन सदांच तुजी वाखाणी करूं आनी सगळ्या मनशांची आशिर्वाद घालूं म्हाका कृपेन भर हालेलुया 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 देवा उतर हमें आयकलां ते खासान मनान रिगूंक आशीर्वाद माग सगळे संवसारा खातीर मागुया पिढीन आसल्यां खातीर मागुया भुरग्यां खातीर मागुया तरणाट्यां खातीर मागुया जी भुरगीं जिवितांत सांडल्या तांचे खातीर मागुया जाय जाणां दुसऱ्यांची शिराप घालून जियेतात तांचे खातीर मागुया कोणी जाय जाणांचे आमी शिराप घातल्यात दुनिया हांव तांचे तुज्या नांवान आशिर्वाद घालतां दुनिया म्हजे ओंठ उगड म्हजे ओंठ उगड सुम्या ओटु मोजे उक्ते कुर सुम्या ओटु मोजे आर्गातु खादिवु मोईमा तुझी गावु उक्ते कुर सुम्या ओटु मोजे उक्ते कुर सुम्या ओटु मोजे ते कुर सुमिया वोटु मोजे आर्गा तू खादिवु मोईमा तुझी गावु उक्ते कुर सुमिया वोटु मोजे सगळे वडल्यान उक्ते कुर सुमिया वोटु मोजे उक्ते कुर सुमिया वोटु मोजे आर्गा तू खादिवु मोईमा तुझी गावु उक्ते कुर सुमिया वोटु मोजे दुनिया बेडार कोणाची रीस शिराप घालूंक आमकां निर्मिनाका
कोणाची शिराप घालूंक आमकां दवर बरें, कोणें आमची शिराप घातले सुद्दां हे वेळा दोनियांतल्यान तूं आमी आशिर्वाद दिता. ब्लेस तूसू कस यू, तुमकां शिराप घालतल्यांचे आशिर्वाद घाल, तुमचें नांव पिड्यार कोत्तल्यांचें नांव राख. दोनियां म्हजें मोन, म्हजें वोन, म्हजी काळीज, म्हजी भावना तुका उबारता दोनी. आख्या मनशा कुळाचेर तुजो आशिर्वाद मागता दोनी. आत्म्यान आमकां भोव कर, म्हजे काळीजचे पवित्र आत्म्यान भर, तुजी उतरां म्हज्या मनान आज आमचे बेर. सोमिया काळीज म्हजे भक्ती कोर, सोमिया काळीज म्हजे काकुती बापाचे केळ्या पोवीत आत्म्याच्या, भक्ती कोर सोमिया काळीज म्हजे, भक्ती कोर सोमिया काळीज म्हजे, भक्ती कोर सोमिया काळीज म्हजे काकुतीक बापाच्या येण्याक पोवीत आत्म्याच्या, भक्ती कोर सोमिया काळीज म्हजे. भक्ती कोर म्हाका पोवीत आत्म्या, भक्तो कोर म्हाका पोवीत आत्म्या, खोटू वाटू सांडून मोगा रोस्यार चलूं, भक्तो कोर म्हाका पोवीत आत्म्या, भक्तो कोर म्हाका पोवीत आत्म्या, भक्तो कोर म्हाका पोवीत आत्म्या, कोट्यो वाटू सांडून मोगा रोस्त्यार चलूं, भक्त कोर म्हाका पोवीत आत्म्या. पोटाची देवी घाली आमची सगळी कोर्स देवा म्हाका दवरी, आमच्या भुरग्यां खातीर, तरणाट्या खातीर, शिकतल्यां खातीर, वावरा खातीर, आमच्या देसा खातीर, पाद्री खातीर, माद्री खातीर, देवाचो ओळख मेळ्ळी ना, देवाच्या उतराची गोडसाण मेळ्ळी ना, काळोखान आसल्या खातीर, पुलिसां खातीर, आदोगादां खातीर, टिचऱ्यां खातीर, म्युजिशियना खातीर, पदेसान आसल्या खातीर, कॅन्सर, ट्युमर, हाय ब्लड प्रेशर, हाडांची, कातीची, थोड्यांची, नाकाची, किडनीची, रगताची पिडा जाल्ल्यां खातीर ओगीस्त्र मागीर